इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप सियोनान फांत्या परी प्रामाणिकपण पट जालासर आनी जलते दिवटे परी तिचे तरण प्रकाश फांकयसर हांव सियोना पासत उबो रावचो ना जेरुसलेमा पासत हांव विशय घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रां तुझे प्रामाणिकपण पळयतले आनी सर राय तुजी महिमा देखतले आनी सरस्वराचे तोंड तुका दितलो त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतले सरस्वराच्या हातान तूं महिमेचो मुकुट जातली तुझ्या देशाच्या हातांत एक रायाळ किरीट तुका आनीक सोडलेली म्हूण उलो करची ना आनी तुझ्या देशाक पाड पडलेलो म्हूण म्हणची ना बगर तुका म्हजो संतोष म्हूण उलो करतले आनी तुझ्या देशाक लग्न जालो म्हूण पसारतले कित्याक सरस्वळ तुजे ते संतोषता आनी ताचे कडेन तुझ्या देशाचे लग्न जातले जशे एक तरणाटो एक आमकां चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसना तुजे कडेन लग्न जातलो आनी जशें एक न्हवरो आपले हकले ते संतोषता तशें तुजो देव तुजे ते संतोषता देवाचें उतर हें जयो जयो बाळा जेसू तुका जयो जयो बाळा जेसू तुका तुरी दे तुरी दे तुरी दे तुरी दे माय मोरीच्या हुसक्यात तुरी दे तुरी दे तुरी दे तुरी दे माय मोरीच्या हुसक्यात जयो जयो बाळा जेसू तुका बाळा